वेलकम टू अ फ्रेश न्यू एपिसोड. आयज सकाळीं म्हाका संक सुमार जाग जाली आनी आयज आसलो आमचो चवथे फावट नांगरणी करपाचो दीस. सो आयज हांवें गमबूट्स घातले कित्याक म्हज्या पांयांक पोंच्यान मातशे कट्स पडले आनी ते आजून हील जावंक नासले. सो गमबूट वील बी अ बेटर ऑप्शन आनी फर्स्ट टायम एक्सपिरियन्स पळोवया गमबुटांचो कसो कितें आसतलो तो. राती कडेन पावस सामको भरपूर पडला कित्याक ऑरेंज अलर्ट आसलो एंड एज एक्सपेक्टेड शेतान सुद्दां उदक भरलेलें आसलें. सो हांवें पेट्रोलाचो कॅन घेतलो आनी हांव पावता शेतान. मशीन सगळें धांपून दवरलेलें, ती कापेत बीन काडली आनी मशिनान पेट्रोल घातलें कित्याक भितर पेट्रोल कमी आसलें. स्टार्ट मारून हांवें नांगरणी आयज सुरवात केली. नांगरता नांगरता मदींच पावस पडपाक लागलो. इतल्यान पप्पा येता सकयल आनी हांव पावता ब्रेकफास्ट करपाक. आत्तां वयर येयल्लो च्या घेवपाक, च्या बी घेवन जाल्यार आतां परत वयता. ही शिफ्ट मातशी पप्पान घेतलेली. आतां परत बॅक टू द फिल्ड्स. लेट्स गो. सोमते आतां सकयल पावल्या बरोबर हांवें पेट्रोलाचो कॅन घेतलेलो आहा कित्याक आतां चौखान पावल्या आमी सामके एंड पार्टाक. सो मे बी पेट्रोलाची गरज पडपाक शकता. म्हटल्यार घेवया एक वयर धांव सकयल धांव करून पुरो. आनी आयज हांवें एक काजी केल्या, स्ट्रावान केला नांगरताना. आतां एक दोन हे चुकली म्हाका फोडां, पूण आतां हे सगळें परत म्हाका काडपाक जाय. स्ट्रावान पळोवंक जाय आतां सद्या 1 तरी 9 किलोमिटर काय 6 किलोमिटर कितें जाला. आतां पळोवया टोटल कितले जाता ते. आनी जशें की तुमी पळोवपाक शकतात आयज आमी मशिनाक भायल्यान आनीक एक्स्ट्रा लोखणाची व्हिलां लायिल्ली कित्याक आतां उदक भरल्या कारणान मशीन रोंबपाक लागलेलें. सो व्हिलां आसल्या कारणान मशीन मातशें कम्फर्टेबली नांगरतालें. आतां एक लोफडे जाले, भायले टायर घेतले लोखणाचे, तो एक तुटोन येयलो सारको मोच्च्यान. आतां ते सगळे फोड उरले नांगरपाचे कित्याक आतां मशीन रोमता कोयत्यांनी. टायर जायत आसले तेजे, ते वेल्डीन तेजे तुटले आनी रोमताय न्हू ऑलमोस्ट. सो ते उरले आतां आमी वयता रिटर्न. टायराक पळोवंक जाय, ते वेल्डींग मारूंक जाय, कितें तरी करूंक जाय. हांवें सद्याक घरा या मशीन वयर व्हरपाचें आनी धुवंक जाय परत. वयशीक जाय म्हाका. म्हाजेच पांय वयता भितर, मशीन कित्याक रोमचें ना. मेन हब आसता तोच तुटलो. चीप क्वॉलिटी वेल्डींग आसलें तेका मातशें. गॅस वेल्डींग न्हू तें. गॅस वेल्डींग आसलें जाल्यार कांय जावचें नासलें तेका व्हडलेशें. दनपारां मातसो खाटीर पडलो आनी म्हाका सारकी डेंजर जॅम पडली. सामकी डेंजर कित्याक राती हांव लेट न्हिदतालो आनी सकाळीं मातसो हांव चड बेगीन उठलो कित्याक शेतान वचपाक जाय आसलो. सगळें शेत बीन नांगरलें. बट दनपारां म्हाका जॅम सारकी डेंजर पडली. आनी आतां जालां कितें जाणा, गोंया खातीर ऑरेंज अलर्ट इशू जाला. आयज फाल्यां परवां ना, मागीर रेस्ट ऑफ दी 5 days 6 days इट इज गोईंग टू बी येल्लो अलर्ट फॉर गोवा. बट आतां तसो पावस लागता जाल्यार पळोवया. पावस आतां मांडटा मांडटा आनी उगता सगळो. आतां दर्यान फुडें कांय ना, नितळ आसा. रातचो बीन एक टायम करीत बोवाळ. पळोवया कशें कितें जाता तें. पप्पा आनी म्हापसा गेला वदळ. तेणें ते टायर दिल्लेले व्हरोन म्हापसा वेल्डींग मारपाक. तेंचें पळोवंक येता हाडटा जाल्यार, कित्याक संडे आमी शेत उपपाचें ठरयलां. मेन म्हटल्यार बियां मेळपाक जाय. उगतलो जाल्यार शेत ती पळोवया आतां मेळटा जाल्यार. तो ओमनी घेवन गेला तो आनी बाजार बी करून येतली ती चलती. बियां हाडल्यार पुरो म्हणटा हांव.